सोपली उभी राहूया. सुरुवात एक गीत गाऊया. A11 पेज नंबर 5. Bevo tuang sorong, duka pusung gunung kita. Bevo tuang sushibo, jivit duka betong nita. Bevo tuang sorong, duka pusung gunung kita. Bevo tuang sushibo, jivit duka betong nita. Lapang putakatnya, moy masasna, moy masasna, moy masasna. Putakatnya, moy masasna, moy masasna, sasna. सगल्यांक तुमकां भाग्यवंतान तुमचे मजतीन आयचो दीस बरो मागतां. ह्या मिसांत आमी मागतले हांव जॉन आनी संध्या फेर्नांदीश ते खातीर मागतना. आमी मागतले हांव मरिया मश्करेन्यस, मफालदिना रिक्वेरा बर्थडे तांचो. तशेंच फाल्यांच्या दिसा 4 तारखेर पेरपेच्युअल फेर्नांदीश ताचो बर्थडे बॉम्बेची, तेचे खातीर मागुया. तशेंच आयच्या दिसा काजाराचो संस्कार जोडटात एशली आनी जेनवीरा डायस, तांचोय फुडार बरो जावंक मागुया. तशीच एक आसोलनाची वस्तूय मागूंक लायता, जे खातीर मागुया. तशेंच सिबल जे खातीर ताज्याय फुडारा खातीर मागूंक लायता. तशेंच रोहन आनी संजिरा तांचोय काजाराचो दीस आयज, तेचे खातीर मागुया. तशेंच जायत्यांनी आपले खातीर मागूंक लायलां. तांची मागणी धर्या देवा मुखार भाग्यवंतान तुमची मजतीन घालुया. शिरोडेची कुटुंब, तांच्या कुटुंबान जायते प्रस्न उप्रासल्यात, सुटावे जावंक मागूंक लायता. तशेंच 2 जाण मडगांवचे भाव आपले सिर्विसेचें शिकपा खातीर मागूंक लायतात. नावेलीची एक वस्तुरी आपली पूत भायल्या देशांत गेल्ल्या खातीर उपकार आठयता. आनीक 2 वस्तुऱ्यो तांचो पाड आसा बरे भाशेन जावंक मागूंक लायता. हेरांनी आपली मागणी घातल्या, दिन वाचल्या. सगळ्यांची मागणी उबारून हे मिसाचे भेटेन तांचे आवडे दुनिया देवा बाब मुखार दवरुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसो. बगाड भाव भयणीनो, नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत आमी आसा आनी आयज जावन आसा पयलो मुंगडार, भाग्यवंतान दोनीचो दीस. ह्या म्हयन्यांतलो पयलो मुंगडार 3 तारीख. आनी ह्या सुमानांत आमी सगळ्या आमच्या मेल्ल्यां खातीर मागता. कालच्या दिसांत हांव 2 तारीख ती 8 तारीख पर्यंत ह्या म्हयन्याची आयतार पर्यंत आमी हो आख्खो सुमान ह्या मेल्ल्यां खातीर भेटयल्लो आसा. आनी पवित्र सभा ह्या आमच्या मेल्ल्या भावा भयणी खातीर मागूंक लायता. एका दिसान तांचेर विसवर घालून त्या दिसाचेर आमकां ते सोडूंक न्हय, पूण आमी ह्या 8 दीस हे सुमानभर ह्या मेल्ल्यां खातीर मागूंक. आनी आमकां देख जावन आसात. पयलीर आमी पाडल्या परब सगळ्या भाग्यवंतांची, तांच्या जिविताचेर नदर घालून तांच्या जिवितांतले शेगूण ह्या भाग्यवंतांच्या सगळे आमी आपणावंक. अदी करून भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितांतले शेगूण आमी आपणावून आमी एका दिसा ह्या मेल्ल्यां खातीर आमच्या मागतना आमी ह्या दिसाक आमी तयार जावूं, आमचे खातीर मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट सगळ्यांक आमकां फायद्याची जावूं, देवाक मानता तसली जावूं, आमचें किरकोळपण फातकी जिवीत ओळखून घेवन बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोसो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे बसत बाकी येवन सदांच कुवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. Amen. सोम्या काकलूत कोर, Somia kaklutkur. क्रिस्ता काकलूत कोर, Krista kaklutkur. सोम्या काकलूत कोर. Somia kaklutkur. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या काकलूतसारा बापा तुज्या आदारान मात तुका फावो ते पोरी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें पासायलेलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आदळून पडना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या कोणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, तुमच्या भावनांक जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. तो देवाच्या सोयंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशां भाशेन जियोन त्याहून अदीक तो कालतो जालो. मोरोपुर्यान आनी कुर्सार मोरोपुर्यान कालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारान आनी पाताळान आसलेल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिवी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इश्वर म्हूण सगळे रचनेन परगटचें. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोपकार. जाणा हांव आसा एक राज ताका म्हणटा स्वर्गारा. व्हडा सूख संत साचो तो गांव. ना पिडा त्या गांवान, ना मरण ना थंय आकार. बोगोर सासणांक थंय जियेतल्या. आमी सासणांक थंय जियेतल्या. आमी सासणांक थंय जियेतल्या. काम आमचें जातोच काबार, कोश्ट सोंसून जातो साबार. येतलो एक दीस विसवाचो. जेजू थंयसर मेळटलो, आमचो एक व्हड जातलो. सासणांक चुडचो ना बानवो आमचो.
Ami sasnang tuy chiet olew, chiet olew, chiet olew. Ami sasnang tuy chiet olew. सगळी उभी राहूया, उद्गार गाऊया. W2 पेज नंबर 262. Sorves porak soy, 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 Kushil monan chikor gori, Koryt bagi, sorgicie raz koryt stacie, koryt stacie. Kazan chikor dulob kalti, koryt bagi, pritwicie nice koryt stacie, koryt stacie. Sorves porak soy, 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 सर्वेश्वर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. लोकाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमा महिमा तुका सोम्या. बाराबर जेवणाक बसलेल्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हळें, देवाच्या राज्यान जेवणाक बसत तो सुभागी. पूण जेजून ताका सांगलें, कोण एकल्या मनशान एक व्हडलें रात जेवण केल्लें आनी जायत्या लोकांक आपयलो. येयात, सगळें तयार जालां अशें आपयलेल्यांक वचून सांगूंक जेवणाचो वगत जातोच ताणें आपल्या चाकराक धाडलो. पूण सगळेच एक सारके निबां दिवंक लागले, एक्सक्युजीस. एकल्यान म्हळें, हांवें भाट विकतें घेतलां, तें म्हाका वचून पळोवंक जाय, देखून म्हाका भोगोस म्हूण हांव उपकार मागतां. दुसऱ्यान म्हळें, हांवें पाड्यांचीं 5 जोतां विकतीं घेतल्यान तीं तपासूंक वेता, देखून म्हजें वायट धरिनाकाय म्हूण हांव उपकार मागतां. तिसऱ्यान म्हळें, हांव नवोच काजार जालां, हांव लग्न जालां, म्हणटच म्हाका येवंक जायना. हें सगळें चाकरान परत येवन आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना जीव पिंडळून गोरकारान आपल्या चाकराक सांगलें, नगरांच्या वाटा तिट्यांनी वच, वेगीं वच आनी गोरिबांक, फांगड्यांक, कुड्ड्यांक आनी थोट्यांक हांगा घेवन ये. मागीर चाकरान म्हळें, दोनया, तुवें कोर मोडलें तें केलें, तरी आसतना आनिकूय स्वात आसा. आनी दोनयान चाकराक सांगलें, रस्त्यांनी आनी ओडपांनी वच आनी म्हजें घर भरता तशें लोकांक भितर येवंक बोळ कर. आपयलेल्या भितरलो एकलो तरी म्हजें जेवण चाखूंक पावचो ना म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता. बगाळ पावपणी तो मेल्ल्या खातीर ह्या दिसांनी कालच्या दिसांत आमी मागता.
आनी हो आख्खो सुमान 2 तारीख ती 8 पर्यंत आयतार मेरेन ह्या मेल्ल्या खातीरूच भेटयल्लो सुमान कसो पवित्र सभा तांचो उगडास करूंक मागूंक आमकां लायता. आनी आयची दोनूय वाचपां देवाचें उतर आमकां हाचेरूच जिविता वयर आमकां लक्ष घालूंक आपयता आनी सासणीक जिविता वयर. फ्रांस देशांत घडलेली खबर खरी घडणी एका हॉस्पिटलांत घडलेली. ह्या हॉस्पिटलांत 2 जाण पेशंट पिडेस्त मरणाचे तणीर आसले. दे वर ऑन दी वर्ज ऑफ डेथ, मरूंक पावल्ले. तातूंतलो एकलो संवसारांतलो व्हडलो नांव आसतो आनी फ्रांस देशांतलो व्हडलो बरोवपी वॉल्तेर ताचें नांव. व्हडलो फिलॉसॉफर, थिंकर, चिंतपी, विचारवंत. जायतीं ताची पुस्तकां कॉलेजांनी, युनिवर्सिटींनी, विद्यापिठांनी वापरताले शिकपाक. हो मनीस त्या हॉस्पिटलांत खंय मरणाचे तणीर पावलोलो. ताचे भोंवती दोतोर आनी नर्सी एकठांय जाल्ल्यो आनी वावुरताल्यो ताका ताचो जीव सांबाळपाक, पूण कांय जायनासलें. दे वर ट्रायींग देयर बेस्ट फॉर हीम. आनी हे वॉयस आनी ह्यो नर्सी अशें सांगतात. वॉल्तेर मरता तेन्ना रडटालो खंय, विलापतालो. ताचेर व्हडलो आकांत आयिल्लो, संताप आयिल्लो. ताचें मुखामळ सगळें भियेल्लें, घाबरलेलें कशें जाल्लो आनी रडोन तो अशें म्हणटालो खंय, म्हजें आतां कितें जातलें? वॉट वील हॅपन टू मी नाव? अशीं उतरां म्हणटालो खंय तो. आय सी नथींग बट डार्कनेस बिफोर मी. म्हाका कांय दिश्टी पडना, फकत काळोख दिश्टी पडटा. म्हजें कितें जातलें? अशें की तो उद्गारतालो. आनी हींच उतरां उद्गारून म्हाका काळोखूच दिसता, म्हजें आतां कितें जातलें? वॉट वील हॅपन टू मी नाव? हींच उतरां उच्चारून खंय तो सोंपलो. बगाळ भावपणी न्हू, हो मनीस, हो जाणार मनीस फ्रांस देशांतलो व्हडलो बरोवपी. He had written many books, but he had not established a link of love and devotion with God. And at the time of death, he felt lonely and lost. जायतीं पुस्तकां ताणें बरयलीं जिवितांत, पूण देवा लागीं आपलो संबंद दवरूंक तो चुकलो. आनी मरतना एकसूरपण भोगून सांडलोलो कसो जावन मेलो. आनी मरतना ताका फकत काळोखूच दिश्टी पडलो आनी कांय दिसोंक ना. कित्याक हो मनीस धर्माचेर, देवाचेर खूब आड उलयतालो. अदीक करून क्रिस्ती धर्माचेर, क्रिस्तांवांचेर, धर्मीक वडिलांचेर जायतें आड उलोवन बरोवन ताणें जिवीत सारलें. आनी शेवटी हीं उतरां उलोवन तो मेलो. म्हाका फकत काळोख दिसता. आय सी नथींग बट डार्कनेस. वॉट वील हॅपन टू मी नाव? कोण ताका पावलो ना. आनी दुसरो पेशंट जावन आसलो खंय, एक 12 वर्सांचें भुरगें दुसऱ्या रुमान आसलें. तेंय मरूंक वयतालें, मरणाचें तणीर आसलें. आनी हें भुरगें खंय सगळ्यांत आसतालें. आनी दोतोर आनी नर्सी येवन ताका म्हणटा, तुका भिरांत दिसना? यू आर नॉट अफ्रेड ऑफ डेथ? आनी तें म्हणटा खंय भुरगें हांसून, हांव कित्याक भियोंक मरनाक? म्हाका कसलीच भिरांत दिसना. बिकॉज Jesus Christ is here standing in front of me with his outstretched arms. He is calling me. He is saying, my child, come unto me. म्हाका जेजू दिसता हो पळय. ह्या भुरग्यान ताच्या आवय बापायन जो भावार्थ दिलो, जेजूच्या देवाच्या संबंधान जियेलें, जेजू ताका वेलकम दिवंक व्हरोंक आयला हें म्हणटा.
व्हडलें देख व्हडलें लिसांव ह्या भुरग्यांक ह्या दोतोरांक नर्सींग ताका पळयतले मरणाच्या वेळार थंय आसलेल्यांक दिलें. देवाचेर पातयेवन जियेल्यार तुका देव वेलकम करतलो, तुका व्हरूंक येतलो, आपूण ना जाल्यार आपल्या बोडव्यांक धाडटलो आनी आपल्या गोपान बसयतलो. वॉल्तेर येदो व्हडलो मनीस देवाचेर पातयेलो ना. ताका जेजू आनी तें ताका कांय लागलें ना. वयल्यान जेजूचेर आड उलयलो. ह्या मनशाक काडोकूच मेवलो. ताका संवसारांत व्हडलो मान मेवलो, संवसारांत ताका व्हडलें नांव मेवलें, ताचीं पुस्तकां कॉलेजांनी युनिवर्सिटींनी वापरलीं. पूण शेवट कितें जालो? सगलो संवसार जिखत आनी वतमो इबाडल्यार कित्याक उपकारप? आनी हें भुरगें सादें भुरगें देवाच्या मोगान वाडलें, देवाक पळोवंक पावलें. आमी केन्नाय दुसऱ्या गांवांत वयता तेन्ना आमी बेश्टेच वचना. गेले जाल्यार आमी भियेतले, घाबरतले, आमकां थंय कोण आसतलो हो पयलो प्रश्न आमचो. आमचो कोण वळखीचो आसा जाल्यार आमकां वचपाक भिरांत दिसना, आनी आमकां थंय जर ते कोण तरी वेलकम दिवपाक आसताच नाल्यार आमी वचना. वळखीचो कोण आसा तें पळयता पळय. परदेसान वयतना जावं कामा खातीर एअरपोर्टार आमकां व्हरूंक रावतात. ट्रेनीन गेले जाल्यार प्लॅटफॉर्माचेर त्या गांवच्या रावतात, व्हरपाक आमकां येता कोण तरी, आनी आमकां भिरांत आसना. कित्याक आमची वळख आसा, वळखीचो कोण तरी त्या गांवांत आसा. बसीन वयता जाल्यार बस स्टॉपाचेर व्हरूंक येतात आमकां, आमचे मनीस आसात, आमचो वळखीचो आसा. जर हांव संवसारांत देवा थंय देवाक वळखोंकूच ना, देवा थंय कसलें नातेंच दवरूंक ना, तुका मेल्या उपरांत कोण येतलो व्हरूंक? तुजो तूं परकी जालो मागीर, यू आर लॉस्ट. वय जाणार मनीस, he felt lonely at the time of death, he felt lonely and lost. सांडलो. देवाचेर पातयेतल्यांक देव व्हरूंक येता. लाजार तो भिकारी त्या गिरेस मनशाच्या घरा लागीं आसलो, ताका व्हरून मेल्या उपरांत बोडव्यांनी व्हरून आब्रामाच्या गोपान दवरलो म्हूण आमकां जेजू ते ओपारींतल्यान सांगता. लुकाच्या शुभ वर्तमानान 19व्या अवेसोरान बोडवे येयले व्हरोंक ताका. कित्याक? देवाचेर पातयेवन ते. न्हय तो गिरेस मनीस, ताका पुरलो व्हरोंक. इतलेंच. वी डाय द वे वी लीव. जे भाशेन आमी जियेता तशेंच आमी मरतले. तूं फकत संवसारा खातीर जियेलाय, संवसाराची गिरेस्तकाय, संवसाराचे दुडू दौलत, बाटां बेसां पुंजावपाक, सांबाळपाक घरां दारां तूं वावुरलाय तुका, आनी देवाचो संबंदान तूं जियोंक नाय. तुजें जिवितांत तुका फकत निमाणो काळोख आनी भिरांत दिश्टी पडटली, कांय दिसचें ना. त्या खातीर हे दीस, कालचो दीस 2 तारीख आनी आख्खो सुमान आमकां आमच्या जिविताचेर नदर घालूंक लायता. आनी ह्यो 2 घडण्यो, ह्या धाकट्या भुरग्याची आनी ह्या वॉल्तेर, ह्यो दोनूय घडण्यो आमकां कितें शिकयतात? टू टेक द लास्ट जजमेंट सिरियसली बाय लुकींग इन टू आवर लायफ्स. आमच्या जिविताचेर एक लक्ष घालपाक. ही आमची मरून गेल्या, तांचे खातीर आमी मागता आमी कशें जियोंक जाय तें आमी हांगासर नियाळूंक आमकां हांगासर एक संदी मेळटा. बागेवंत इनास सेंट इग्नेशियस अशें म्हणटालो, लीव फॉर द नॅक्स्ट वर्ल्ड अँड यू वील बी मच हॅपियर इन दीस वर्ल्ड टू. तूं दुसऱ्या संवसारा खातीर, स्वर्गा राज्या खातीर जिये, आनी ह्या संवसारांत तुजें जिवीत अदीक खुशाल जातलें. कांय बरीं उतरां. आमी ह्याच संवसारांत आमचें जिवीत मॅस करून उडयता, नाका जाल्लें करून. ह्या एक जिवितांत सुखी ना, फुडें मागीर काडू. आमकां सांत पावलू बरी खबर सांगता, हांव जिवो आसूंक मरूं, अलायव ऑर डेड, आय बिलोंग टू द लॉर्ड. बिकॉज ही लिव्ड फॉर द लॉर्ड टोटली. पूर्णपणी जेजू खातीर तो जियेलो. अलायव ऑर डेड, आय बिलोंग टू द लॉर्ड. काय बरीं उतरां. हांव जिवो आसूंक मरूं, हांव सोमयाचो. जर आमी सोमया खातीर अशेंच जियेले देवा खातीर जाल्यार म्हजें जिवीत देवान दिलां म्हाका. म्हाका कितेंय बरें देवान केलां जाल्यार हांवूय दुसरें बरें करतलो. जियेता तो हांव न्हय, सोमीच म्हजें सगळें जियेता.
ही सांत पावलूची उतरां आनी आमकां कोरिंतकारांक बरोवन सांत पावलू 15व्या हावेसोर आख्खो हावेसोर जिवंतपणाचीच खबर करता. बोगाळ भाव भयणीनो, आमचें जिवीत सोंपना. आमी क्रिस्तांव मनीस, आमकां भावार्थ मेळ्ळा. आनी जो कोण जेजूचेर पाती येता ताका मरण ना, कित्याक जेजू सांगता जो कोण म्हजेर सोत बांदता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो. जेजूक मरण म्हणटात तें जेजूच्या तोंडान केन्नाच येवंक ना उतर. मरण म्हळ्यार तो न्हीद म्हणटालो. लाजारूस मेल्लो, जेजूक रेकाद धाडलो, 4 दीस जाल्ले आमी जाणव. आनी आपल्या शिसांक जेजू सांगता, चल या आमी बेतानियेक, म्हजो इश्ट लाजार न्हिदला. माय फ्रेंड, आवर फ्रेंड लाजारूस, he has fallen asleep. I will go and wake him up. हांव ताका वचोन उठयता म्हणटा. न्हिदला म्हणटा तो, दोशी पुल्ला ताका. जेजू म्हणोना ताका पुल्ला, तो काबार जालो. न्हिदला म्हण. जेजूक मरण ना, जिवीत. जायरूसाची धूव मेल्ली. जायरूस जेजूक सांगूंक येता, व्हडलो अधिकारी, म्हजी धूव दुयेंत आसा, ये हात दवर. जेजू वयच्या आदींच ती मेली. आनी जेजू रेकाद येता, तुजी धूव सोंपली, गुरुजीक आनी त्रास करूं नाका येवपाक कारा लागीं तुज्या. आनी जेजू म्हणटा, तूं भियेना कांय, जायरूसाक सांगता, बावार्द दवर. आनी घरा पावतो जेजू कितें म्हणटा, कित्याक रडटात तुमी, थंय विलाप जातालो. जेजू म्हणटा, आनी ती म्हणटा, ती हांसूंक लागली. चेडूं न्हिदला म्हणटा. शी इज नॉट डेड, शी इज ओन्ली स्लिपींग. जेजू सांगता. ती हें आयकोन हांसली म्हणटा. तें मेल्लें चेडूं, जेजूक ती न्हीद. पूण जेजूचेर पाती येतल्यांक मरण, जिवीत चालू उरता. ह्या खातीर आमी जेजू खातीर जियोवंक गरज. आयचीं वाचपां आमकां बरी आपोवणें दितात. पयल्या वाचपांत शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, देवाच्या राज्यान जेवणाक बसत तो सुभागी. कोण बसतलो ह्या देवाच्या एकवटान आसा पळय तो, तें भुरगें हॉस्पिटलान, पळय जेजू व्हरोंक येयला, हें तें सुभागी. निर्भागी कोण? हो वॉलतेर, जो देवाक मानूंक ना, देवाक कांय एक करूंक ना देवा खातीर, निर्भागी. आमकां मेवता आमंत्रण धाडलें आनी एक एकल्यान कशे भाशेन निबां दिलीं म्हूण आमी आयकलां. कोण म्हणटा, हांवें बाट घेतला, हांव रियल इस्टेटीन आसा, म्हाका आनी तें कांय पडोंक ना. एक्सक्यूज मी, हांव आतांच काजार जालां एकलो म्हणटा. एज इफ तो पयलोच संवसारान तोच काजार जाला आनी कोण काजार जावं. आनी कोण म्हणटा, आनी जोतां घेतल्यान आनी कितें घेतलां, कोण येयना, बेपरवा. बोगाळ भाव भयणीनो, असलेच बेपरवा करून आयज आमी जियेता. आमकां आपोवणें मेवलां बावतिजमाच्या दिसा. हें तें आपोवणें, इन्विटेशन. बावतिजमाच्या दिसा आमकां इन्विटेशन मेळ्ळां ह्या जेवणाक बसूंक. पूण कितली बेपरवा करून आमी जियेता. जायत्या जाणांक मीस म्हणटात तेन्ना फकत सिर्वीस धंदो अदी करून भायर आसात. गांवांत येयले जाल्यार पोत्यान ते मिसाक म्हणटात तेन्ना तांकां मीस कांय लागना. मीस लागना, देव लागना, रोजार लागना, तेर्स ना, कांय ना, कांय ना, कांय ना. फकत तांची शिर्वीस, तांचें आस्पत आनी तांचें भोंवप. देवाचें तांकां कांय एक पडोंक ना. निबां ही. पूण देवान हें राज केलां तें सगल्यां खातीर आयकलां. बरोंक जावो म्हजो वसरो, आपय दुसऱ्यांक, तांकां फावो ना, दुसऱ्यांनी तरी येवंक जाय. ओस्कोत पिडेस कोण वयता पूण म्हजो वसरो बरोवंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हें देवाचें आमंत्रण भायर रावन चलता, नाकारून चलता, वो देवाच्या आपोवण्याक ह्या मान दिवन चलता. बावतिजमांक सोंपता तशें इन्विटेशन घेवन उमेदीन आमी सगळे धर्मीक चाली रितींनी वांटो घेता. वो करूंक जाय म्हूण आमी करता. जायते फावट ह्या वस्तूंनी आमी घुसपा गोंदळोवन आमचें सगळें निसणटण करून उडयता. आमचो निमाणो दीस मागीर तो जाता डे ऑफ जजमेंट जावचे सुवातेर. तो आमचो दीस निर्भागीपणाचो जाता, नितीचो जायना. ह्या खातीर ह्या दिसाक आमी तयार आयतीं आसूंक गरज. आमकां मेले म्हणटकूच आमी आमची कूड ह्या संवसारांत आसतना कुडी खातीर जायते तोकोस घेता, जायतो परामर्श आमी करता.
ही कूड सांबाळपाक. मेल्या उपरांत हे कुडीक आमकां नांवान मागीर कोण उलयना, पासारिना. As soon as we die, our identity becomes body. तूं मेलो म्हणटकूच लोक म्हणटा मागीर बॉडी मॉर्गान आसा, हाडूंक ना. वी आर टेकिंग द बॉडी इन द सेमेट्री. म्हजी कूड सिमित्रीन वता, नांवान तुका कोण उलो करिना. मागीर नो बडी वील कॉल यू बाय नेम, तुका बॉडी म्हणटा. लोवर द बॉडी इन द ग्रेव, ब्रिंग द बॉडी. ही उतरां मागीर. ह्या खातीर आमी ह्या संवसारांत हे कुडीन आमी जायते फावट दुसऱ्यांक मनशांक बरें लागता तें कितेंय कोत्ता हांव देवाची कशी भायर आयता. म्हज्या घरचीं आसात, हें आसा, सगळें एटेन्शन म्हाका आनी कोणाचें कांय एक पडोंक ना. तें हांवें भाट घेतलां, हें घेतलां, तें घेतलां. तांचो परामोस म्हजे कुडीचो परामोस. कुडीची भलायकी मेवल्या पुरो, दुसरें पडोंक ना. वी मस्ट इम्प्रेस द क्रिएटर, नॉट द क्रिएशन. आमी मनशांक हाका ताका दादोशी करूंक, खुशी करूंक वावुरता. दुसरे आमकां शाबासकी दितात, बरें म्हणटात, आमकां तोखेतात. तांचे खातीर आमी कितेंय करता. ते देवाक मानव नाय मानल्यार जाता, पूण देवाक आमचें जिवीत जावंक जाय. वी मस्ट इम्प्रेस द क्रिएटर, नॉट द क्रिएशन. आनी कुडी खातीर चड तोकोस घेवन, कुडीची चड आपुरबाय करून जियेल्यार हें मातयेक सारें. आनी एका दिसा तुजें नांव तुका मागीर कोण पाचारिना. तुजी कूड जाता तुजी आयडेंटिटी बॉडी. त्या खातीर सुबेरबाय नाका, बोडाय नाका, आनी कुडीची चड आपुरबाय नाका. आयचें पयलें वाचप आमकां बरें सांगता. जेजूची खबर केल्या तो इतलो ताका देवाच्या सैमाचो लेगून तो आसलो. देवाची गोद ताणें सांबाळूंक ना. ल्हान जालो, खालतो जालो, कुर्सार मरो पर्यंत घालतो जालो, देखूनच देवान ताका उंच उबारलो. ही ती खालतिकाय. आमकां सिराकाच्या पुस्तकान बरें मेवता कशें आमचें जिवीत खालतिकायेचें जावचें पळय तें. 5वा वेसवर. गिरेस्तकाय आनी गर्व. तुज्या गिरेस्तकायेचेर तुजें काळीज दवरूं नाका. ना म्हूण म्हाका जाय तितलें म्हजे कडेन आसा अशेंय म्हणूं नाका. तुज्या काळजाच्या ओत्रेकां प्रमाणें, खोशयां प्रमाणें तूं वचूं नाका. म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशेंय म्हणूं नाका. कित्याक सर्वेश्वर तुका खास लायल्या बगोर रावचो ना. आमी समजोवचें न्हय. वी शूड नॉट टेक आवर लास्ट जजमेंट लायटली. देव बक्षिता, देव समजता. देव बऱ्याक बरो, वायटाक वायट. हांवें पातक केलां आनी म्हाका कितें जालां? हांव कितलें वायट कोत्ता. हांव चोत्तां, फटयतां, हांव दादागिरी कोत्ता, हांव सुबेरबाय करून जियेतां, जायतें वायट कोत्तां. कितें जालां म्हजें? असलें उलोवपी आसा. हें म्हणटा हांवें पातक केलां आनी म्हाका कितें जालां अशेंय म्हणूं नाका. कित्याक सर्वेश्वर ससणिकायेचो भोगसणें मेळटलें म्हूण पातकार पातक करीत रावूं नाका. ताची काकूट व्हड आनी सगळीं म्हजीं पातकां तो बक्षिता अशेंय म्हणूं नाका. कित्याक भोगसणें आनी खास ताचें सवें आसा आनी ताचो राग पातक्यांचेर पेट्टा. सर्वेश्वराचो राग पेट्टलो आनी खास्तीच्या दिसा तुजें सारकें तिसणटण जातलें. सिराकाचें पुस्तक सांगता. बोडाय मारूं नाका. तुजे लागीं कितें आसा, कोण कितें करतलो म्हजें, कोण कितें करूंक शकता म्हजें, उलय नाका. जायते फावट ह्यो सुबेरबायो करून जियेता. हांव जेजू ल्हान खालतो जालो, देवान उंच ताका उबारलो. हें आमचें जिवीत जावं. मायकल जॅक्सन संवसारांतलो एक नांव आसतो गावपी गिरेस्त. ताचे लागीं 70 आनी 100 गाडयो आसल्यो. 76 कार्स. चडश्यो ताच्यो गाडयो कस्टमायज्ड. ताचे खोशये प्रमाणे ताका जायते भाशेन तयार केल्ल्यो. ताची आवडीची गाडी रोल्स रॉयस लिंबो. ताचें सीट सगळें लेदराचें उंची. ताचे गाडयेन व्हडलो व्हडलो सोरो, व्हडलें ताचें बार, पर्सनल बार, व्हडले व्हडले सोरे. 7 बेडरूम, गेस्ट हावस,
13 बाथरूम, लिव्हिंग रूम, थिएटर रूम, स्पा सेंटर, व्हडलो स्विमींग पूल आनी हेर जायत्यो वस्तू. कितें जालें, ताका पळोवपाक कितलेच दोतोर ताच्या बराबर आसले. 500 दोतोर. त्या दोतोरांचें उतर घेवन तो चलतालो आनी कोणाक पातयें नासलें. कशें जेवचें, कितें खावचें आनी कितें. तो 150 वर्सां, 150 वर्सां जियोंक सोदतालो ह्या संवसारांत. कितें जालें, 51 वर्साचेर सोंपलो. आनी मोत्ताणा कितें आसलें, कांय ना ताच्या पोटांकूय फकत टॅबलेट्स मेवल्ल्यो आनी कांय नासलें, उपाशी कसो तो आसलो. इगोत मागीर गिरेस्तकायांचेर बोडाय मारून जियेतल्यांची इगोत जाता आनी निमाणो मागीर तांकां फकत काळोख दिश्टी पडटा. ह्या खातीर हे दीस आमकां पवित्र सभेन दिल्या, ताचो बरो आमी फायदो काडुया. बेश्टे मेल्ल्यांचो दीस पाळून तांच्या फोंडार फुलां घालून विसर घालिना जावंक आमी वावरुया. कांय बरें आमकां आपोवणें दिलां. बावतिजमाच्या दिसा सगल्यांक इन्विटेशन दिलां. हें इन्विटेशन कार्ड घेवन आमी एका दिसा हे जोडटेक जेजू मुखार उबी रावंक, त्या धाकट्या भुरग्या भाशेन जेजू म्हाका आपयता, तो म्हाका रावता, तो म्हाका व्हरूंक आयला. हीं उतरां आमच्या तोंडांतल्यान येवंक आनी जेजूच्या तोंडांतल्यान शाबास, बऱ्या चाकरा, बरे चाकोरनी, हे तुज्या दुनयाच्या सुखांत वांटो घे. अशींच आमकां हीं उतरां एका दिसा आमच्या निमणे दिसा आमकां आयकूंक मेळोवंक आनी आमच्या सगल्या मेल्ल्या बरोबर आमी ह्या सोमया सांगाता ह्या जेवणाक आमी बसूंक पावूंक, ह्या जेवणाक आमकां वांटो मेळोवंक मागुया. उबी रावून थोड्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी प्रमाणीत जिवीत जिवन त्याच मार्गार पोरचेक चलोवंक आनी मरणान जिवीत सोंपना पूण देवाताय नवें जिवीत सुरू जाता हें सोत पोरचेक शिकोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. कालच्या दिसा तावन सुमानभर आमी मेल्ल्यां खातीर मागतल्या, तर आमच्या घरच्या मेल्ल्यांचो उगडास कोत्ताना कोण नासलेल्या परगोटल्या आत्म्यांचोय उगडास करुया आनी तांकां सासणाचें सूख बेगीनूच फावो जावंक बापाची कालकूट मागुया. दयाल बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमी सगळीं एक ना एक दीस मोडटल्या आनी आमची जोडटी जातली. हें सोत ओळखून घेवंक बऱ्यो करण्यो आदारून बापाक मानता तसलें जिवीत जिवन त्याच दिसा आमी सगळीं तयार रावंक आमकां देवाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. भोव मोगाळ बापा, हो मेल्ल्यांचो दीस, सांता भक्तांच्यो परबो ह्यो दोनूय आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी दिनवासतांव. पवित्र सभेन ही बरी मांडावळ केल्ल्या खातीर ह्या दिसांची आमी तुका दिनवासतांव आनी आमी एका दिसा आमची बरी तयारी करून तुज्या पुताक मेळोवंक आनी तुजें राज भोगूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. बेठुनीच्या वेळार गीत गावया. C7 पेज नंबर 31. Kaplutin boleh Isopunos malunye Pawang kami pela Somos kay di melona Ikaw suka pituit Ani praton ko
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोनवाड्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ भेटवणी तुजे मुखार चोडूं. तिका लागून तुजे शुभांक आकृतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसो. आमची काळजां उपहारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळीं आमी मरोना जावच्याक जेजू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो. तुजेच खातीर सासणाक आमी समेस्त जियोवच्याक ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या गोलपारां सांगाती सासणांक संतोशान आमी तुजी इस्तुती गायता. Povit, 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 nolvaranzo sorves portu, sogani sonsar pola tuja vojbova, sorgi, sorga, sorves poracina vi, etata soy, sorgi, बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचें बेसत आनीक समेस्त मनशां बासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबडताचो गोट परगटुया. Somia Jesu ami olokata, ani consigle pietà, pitle pauti tuoi bovaiso, ami tuci moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक अदी करून आमच्या सगळ्या गोरच्यांक मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची ही मिसाची भेट पळयतल्यांची हे मिसाचे भेटेर आपणी मागणी घातल्यान मागूंक लायलां तांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजो वरवीं त्याच जेजो सांगाता त्याच जेजो थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. ह्या संवसारांत आमचें जिवीत ल्हान मोठवें आनी कसली गॅरंटी नासलेली. आवर लायफ इज शॉर्ट अँड अनसर्टन. वी मस्ट कीप आवर बॅग्स पॅक्ड वीथ आवर गूड डिड्स. हे देवा आपूण येतोच आमच्यो बऱ्यो करण्यो बांदूनच पॅक करून आमी रावूंक गरज. आनी एका दिसा ह्या जेवणांत आमकां वांटो मेळटलो ते आमी बगूंक ह्या मागण्यांतल्यान आमकां फावो कर म्हूण मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निभार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजभर किपोती आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पावाडाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिरी संवसाराचे पाप कातेरी आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप कातेरी आमची काकूत कोर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप कातेरी आमकां शांती दी. मरून मरणाचेर जैत धरून पुनर्जीवन जाल्लो आनी आजून जियेता आमकां वेलकम दिवंक घेवंक तो रावता. ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक आनी सासणांक ताचो सांगात जोडूंक आपयली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आचीर आसाय म्हूण हांव सोक मानता. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कूड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आत्म्या म्हज्या कायोन खुशाल कायेनु लासो मोचे भितरची येता म्हजो देवची बोन जेजू. आत्म्या म्हज्या कायोन खुशाल कायेनु लासो मोचे भितरची येता म्हजो देवची बोन जेजू.
위로운 길로 지우모소 아이로 지수 Deutaro apul moso pransalo otnya mocha kayonku kushal kainulasu moche pitorcieta moso Deus te bom तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय आनी तुज्या दर्शनान म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी दयाळ बापा, तुजें दैवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परजळ अशें कर. जेजूच्या कुडीर रक्ताच्या ह्या जेवणान तुवें आमकां परतून जिवान आनी गोटायेन भरल्याय. तातूंत बासायल्लें सर्गीचें सूख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्याच सर्गीच्या सुखाक बरे भशेन तयार जावं. क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागणें भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांतांतून सांतांतून भक्तां मदें भक्तांमध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या उलोवपाच्या मोगा पासप मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या त्या तुज्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासप शेगुणापासो आनी आनी सांवरो नासलेल्या सावरो नासलेल्या मोगा पासप मोगापासो जपेल्या सोबे जपेल्या सोबे तुवें तुवें दाखयलोय. दाखयलोय. फावो जालें फावो जालें. तुका तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें. करचें. ह्या संवसारांत या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक भोगताक दिलें ना. दिलें ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत मिलाग्री घडत. आनी तूं सदांच आनी तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय. उचारूंक उच्चारूंक तें उतर तें उतर. गरजेवंतांचें गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजें सोबें तुजें सोबें केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत. दुकान दुकान चडफडटेलें सोबें चडफडटेल्या सोबें तुजें काडीस तुजें काळीज चुरचुरतालें. चुरचुरतालें. दुखवलोल्यांक दुखवलोल्यांक काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान मेलेल्यांक पर्यान तुवें तुवें जिवे केले. जिवे केले. ह्या या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्या कोरिनेजो कोरिनेजो तसली वस्त तसली वस्त नासली. नासली. भायर रावून भायर रावून पातक पातक पेल्याचें दूख पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार दिल्या बगर बगर तुज्यान तुज्या रावनेचो रावनेचो आसली. आसली. ती रावून ती रावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूच फळादीक भोवूच फळादीक पूण जाणा जावं जाणा जावं हांव दिमीर पडलां. हांव दिमीर पडलां. तुजे इमाजी मुखार तुजे इमाजी मुखार आनी सगल्या विस्वासान सगल्या विश्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. प्रार्थना करता. कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड चड गरज. गरज. आमची गरज ह्या वेळार भाग्यवंत आंतोनी मुखार दवरुया.
हांव मागतां हांव मागतां ही वस्त ती वस्त म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं. एक मिलाग्रीची एक पर्यां मिलाग्रीची पर्यां गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक व्हडतलो नाही व्हडतलो नाही तूं तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच तुज्या उतरान एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हडांतल्यो व्हड व्हड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालो. हे भोव मोवाळा भोव मोगाडा आनी मोगाडा मोगाडा भोगता भोगता. सांत हातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच तर त्याच दयाळपणान दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच एकूच उतर उतर बाळका जेजूच्या जेजूच्या कानान कानान जो जो दादोसतालो दादोसतालो तुजे तुजे वेंगेन वेंगेन खेळूं खेळूं तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या म्हज्या मागण्यांक मागण्यांक फळ मेळूं फळ मेळूं. उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता. तें उतर तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतली उपकारांत रावतली. आमेन आमेन. आमचे बापा सृंगी ना पवित्र जावं तुज्या राज्य आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे करपेन बोलवले सर्वेश्वर देठाई सावस्त्र्यामध्ये तू सुद्धा यांचो आपूज जेजो भाग्यन बरे देवाची माई आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसूं दोन्ही जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. आनी सात हातूंचे विनवणेन सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. Tu figliaci curicia, tu li spova, ciolota, Portugal